आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुखेल खबरो सॅन्स अँड सी बरोबर आता गोंय राज्य खेळाचें केंद्र जावपाक लागला अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ते आज सकाळीं आयर्नमॅन 70.3 गोवा इंडिया हाचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयताले। दादल्यांच्या गटान उझबेकिस्तानाच्या कॉन्स्टंटीन बेलोसोवान जाल्यार बायलांच्या गटान ब्रिटनच्या एली गॅरेटान किताब जिखलें। गोंय पर्यटन खात्यान राज्यभर इंटिग्रेटेड फूड अँड बेवरेज सुविधाचें जाळें स्थापन करपाची येवजण जाहीर केल्या। अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलना खातीर नांव नोंदणी करपा खातीरची मुजत फाल्यां सोंपता। आतां पुराय खबरो। सॅन्स अँड सी बरोबर आता गोंय राज्य खेळाचें केंद्र जावपाक लागला अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। आयर्नमॅन 70.3 गोवा भारताची 5व्या आवृत्तीचें उक्तावण आज मिरामार प्रायर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें। आयर्नमॅन सर्तीन गोंयांक खेळा मळाच्या बाबतींत जागतीक पांवड्यार पावयला। आयर्नमॅन म्हळ्यार ही फक्त सर्त न्ही जाल्यार तो फिटनेसाक उर्बा दिवपी उपक्रम अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। The sun, sand, sea and another is in sports. Nice that more than 1,270 athletes have participated here. This is almost more than the 33 countries participating this event. And now the Goa has known the globally. In the last 5 years, more than the 68 countries participant had come specially for this event of the Ironman. From the government of Goa, I thanks for the Ironman organizers. So as the Goa has known globally in almost in the 68 countries. I'll not take the much time. My best wishes for all the athletes. My best wishes for you for all the way to participate in this Ironman event. ह्या सर्तीन अंदू 33 देशांतल्या सुमार 1270 ट्रायएथलीट्सांनी वांटो घेतलो। ह्या वेळार नामनेची बॉलिवूड अभिनेत्री सयामी खेर, आयर्नमॅन सर्तीचे संस्थापक दीपक राज तशेंच वेवसायीक अजय खन्ना, गोंय पर्यटन खात्याचे संचालक केदार नायक तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या सर्तीन 1.9 किलोमीटर स्विमींग, 21.1 किलोमीटर धांवप आनी 90 किलोमीटर सायकलिंग हाचो आस्पाव जाता। गोंय राज्य आता खेळाच्या सर्तीच्या आयोजना खातीर केंद्र जावपाक लागला अशें आयर्नमॅनचे भारतीय आवृत्तीचे संस्थापक दीपक राज हांणी म्हळां। दादल्यांच्या गटान उझबेकिस्तानच्या कॉन्स्टंटीन बेलोसोवान 4 वरां 25 मिनटां 47 सेकंदांनी सर्त पुराय करून जैत मेळयलें, जाल्यार बायलांच्या गटान ब्रिटनच्या एली गॅरेटान 5 वरां 18 मिनटां 43 सेकंदांनी सर्त पुराय करून किताब जिखलें। एली गॅरेटान आपल्या जैता विशीं उलयतना म्हळें, That was amazing. It was the hardest 70.3 I've ever done, but it was stunning. It was like all of it was beautiful. Running along and looking at the sea, like it took some of the pain away. Not all of it, but some of it. Oh, really good. Obviously, I had a bit of an unfortunate event in California about 3 weeks ago. I crashed my bike, so I didn't have my TT bike today, but managed to win my age group and come in the top 10 overall. So I'm really happy with that. राजकीय फुडारी तेजस्वी सूर्या आनी के अन्नामलाई हांणी ह्या सर्तीन वांटो घेतलो। गोंय पर्यटन खात्यान राज्यभर इंटिग्रेटेड फूड अँड बेवरेज सुविधांचें जाळें स्थापन करपाची येवजण जाहीर केल्या। भौशीक खाजगी भागीदारी येवजणे वरवीं हो प्रकल्प चालीक लागतलो। ह्या संदर्भात सुवातो पळोवप वा तत्सम कामां सुरू जाल्यान पयल्या टप्प्याच्या उदरगती खातीर कोलव्या 400 चौखण मीटर जमनीचो प्लॉट आनी पणजे मळ्यान आनीक 400 चौखण मीटर सुवात निश्चित केल्या। हे दर एका हबान खाणा जेवणाचे हॉल, मजत कक्ष, भायल्यान बसपाची सुवात आसतली अशें खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलें। रचना पर्यावरण अनुकूल आसतली आनी पर्यावरणाच्या सगळ्या नेमांक पाळो दितले। खानावळ मालकांक जेवण आनी बसपा खातीर स्वताचे दर थारावपाक मेळटले आनी तांच्या विक्री आनी कार्यावळींचे डिजिटल रेकॉर्ड दवरचे पडटले। दर एका प्रकल्पाक 15 वर्सांचो परवानो दितले, जो आनीक 15 वर्सां खातीर परतून नवीन करूं येता। अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलना खातीर नांव नोंदणी करपा खातीरची मुजत आतां वाडोवन फाल्यां म्हळ्यार 10 नोव्हेंबर 2025 मेरेन केल्या। संमेलनाक हाजीर रावपाची इत्सा आशिल्ल्यांनी गुगल अर्जा वरवीं नोंदणी करची अशें आयोजकांनी कळीत केलां। आतां मेरेन गोंयच्यान सुमार 250 जाणांनी नांव नोंदणी केल्या। गोंया सयत केरळा, कर्नाटका आनी हेर वाठारांतले सुमार 600 प्रतिनिधी ह्या संमेलनात वांटो घेतले अशें जाळवणदारांनी सांगलां। 26वें अखिल भारतीय साहित्य संमेलन
22 आनी 23 नोव्हेंबराक केरळांतल्या कल्लूर एर्नाकुलमान AJ हॉलांत जातलें संमेलनाचें आयोजन करपाची जापसालदारकी केरळांतल्या कोंकणी संस्थांनी संयुक्तपणान घेतल्या। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात। भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए GST में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन GST, बेटर एंड सिंपलर। आकाशवाणी पणजेच्या वतीन आकाशवाणी संगीत संमेलन 2025 आज सांजवेळा बांबोळे गोंय विद्यापीठांतल्या रसायनीक विज्ञान विभागाच्या सभाघरांत जाता। ह्या संमेलनात पाश्चात्य शास्त्रीय संगीत कार्यावळीन देव शंकर रॉय आनी ज्योती शंकर रॉय हांणी वायलीन वादन जाल्यार मराठी शास्त्रीय संगीत विभागान प्राची प्रदीप जठार हांणी नाट्य संगीत आनी कोंकणी सुगम संगीत विभागान डॉ शकुंतला भरणे हांणी प्रेक्षकांक सादरीकरणान मंत्रमुग्ध केले। भौशीक तक्रार निवारण संचालनालयाच्या कार्यालयाचे उक्तावण आनी विभागाच्या वेबसायटीचो शुभारंभ मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी फाल्यां सकाळीं 10:30 वरांचेर पणजे पाट्यार स्पेसीस बिल्डिंगाच्या 5व्या मजल्यार जातले। मुखेल सचिव डॉ V कांडवेलू IAS, सचिव सार्वजनीक तक्रार चेष्टा यादव IAS आनी सार्वजनीक तक्रार संचालनालयाचे संचालक प्रसाद वळवयकार हे ह्या कार्यावळीक उपस्थित रावतलीं। गोंय राज्यस्तरीय बँकर्स समिती SLBC आघाडीचे जिल्लो वेवस्थापक LDM आनी सगळ्या भागधारक बँकांच्या समन्वयान अनक्लेम व्याजाचेर कोणेच दावो करूं ना अशा अर्थीक मालमत्ता आनी ठेवी निवारणा खातीर उत्तर आनी दक्षिण गोंयान बुधवारा 12 नोव्हेंबराक शिबिरां आयोजीत करतले। दक्षिण गोंयान शिबीर सकाळीं 11 वरांचेर मडगांवच्या BPS स्पोर्ट्स क्लबान जाल्यार उत्तर गोंयान शिबीर दनपारां 3 वरांचेर पणजे ताज विमानतळार जातलें। अनक्लेम व्याजाचेर कोणेच दावो करूं ना अशा अर्थीक मालमत्तेच्या निवारणा खातीर ही 3 म्हयन्यांची मोहीम भारत सरकाराच्या अर्थ मंत्रालयान ऑक्टोबर ते डिसेंबर 2025 मेरेन युअर मनी युअर रायट हे संकल्पने खाला सुरू केल्या। बँक ठेवी, विमो दावे, म्युच्युअल फंड उत्पन्न, लाभांश, शेअर्स इत्यादी अनक्लेम वित्तीय मालमत्ता परत मेळोवपाक नागरिकांक मदत करप हो ह्या मोहिमेचो उद्देश आसा। अनेकदा माहिती अभावी किंवा कालबाह्य खात्याच्या तपशिलांक लागून ही रक्कम दावो करिनासतना उरता। नोव्हेंबरान शिंयाच्या दिसांक ल्हव ल्हव सुरवात जाल्या। गोंयान फुडले 5 दीस वातावरण सुकें उरून दाट धुकें पातळपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आज पणजेन चडांत चड तापमान 32.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 22.5 डिग्री सेल्सियस जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 23.6 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां। फुडले 5 दीस चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस हाचे मदीं घडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। पणजे जिमखानान आयोजीत केल्ली बांदोडकार करण नॉकआउट क्रिकेट सर्त 11 नोव्हेंबर सावन सुरवात जातली। पावसाक लागून आयोजकांनी सर्तीचें आयोजन मुखार धुकळिल्लें। 11 वेर सकाळीं 9:15 वरांचेर शटलर्स क्लब आनी यंग स्टार्स ऑफ मौला हांचे मदीं मॅच सुरू जातली। दुसरी मॅच दनपारां 1:30 वरांचेर पॅरामाउंट स्पोर्ट्स क्लब आनी कानोळे एसोसिएशन ह्या पंगडां मदीं जातली। सर्तीन 26 पंगडांनी वांटो घेतला। वस्तादपण मेळोवपी पंगडाक 50,000 इनाम आनी बांदोडकार करण जाल्यार उपवस्ताद पंगडाक 25,000 आनी करण भेटयतले। गोंयच्या कला मोगी खातीर एक आगळोच कला महोत्सव फाल्यां 10 तारखेसावन 13 नोव्हेंबर मेरेन दी आर्टिस्ट ग्रुप वतीन कला अकादमीत आयोजीत केला। केरळ राज्यांतल्या 36 नामनेच्या कलाकारांची कला तातूंत प्रदर्शीत करतले। निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो। सी बरोबर आता गोंय राज्य खेळाचें केंद्र जावपाक लागलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ते आज सकाळीं आयर्नमॅन 70.3 गोवा इंडिया हाचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयताले। गोंय पर्यटन खात्यान राज्यभर इंटग्रेटेड फूड एंड बेवरेज सुविधांचें जाळें स्थापन करपाची येवजण जाहीर केल्या। अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलना खातीर नांव नोंदणी करपा खातीरची मुजत फाल्यां सोंपता। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25 सांग।